Jeremiah chapter 29 verse 12. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी मुजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडा येतान सोरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नान ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. Matthew chapter 8 verse 23 to 27. जेजू वादाळ थंड करता. उपरांत जेजू दोणीर सोडलो, ताचे शिसी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता सरोवरांत एकाच दिसांनी एक व्हड वादाळ उठलें. दोणी वयर सयत लारां मारूंक लागली, पूण जेजू न्हीद काडटलो. तवळ ताचे शीस ताचे सरशीन वचून ताका जागोवन म्हणाले, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडटाव. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? कितलो उणो बावार तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कट शांत जाले. हे पळयिल्ले मनीस अजमीज जावन म्हणाले, कोसोलो मनीस हो, वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितें मुजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Isaiah chapter 42 verse 16. हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो, तांकां वळख ना त्या मार्ग्यांनी वाट दाखयतलो. तांचो मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आनी वंकड्यो तिंकड्यो वाट नीट करतलो. हे हांव करतलो, केल्ले शिवाय रावचो ना. John chapter 1 verse 1. वेळा काळा परवी शब्द आसलो, शब्द देवाचो आसलो, शब्द देव जावन आसलो. Mark chapter 5 verse 21 to 24. जेजू परत्यान मच्छव्यार सोडून सरोवराच्या पेले तेडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकांचो मोव ताचे बोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराच्या तडीर आसतना सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्या पैकी एकलो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतेस तो तांच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतून म्हणा लागलो, म्हज्या धूव मरणाच्या तणीर पावल्या. तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशी ती बरी जातली आनी वांचतली. जेजू ताचे सांगाता भायसन गेलो. लोकांचो व्हड जमूय ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अडसितलो. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. Psalm chapter 25 verse 20. मुजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार. तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसूं सोरेस्परा, कित्याक तुजेर दवरतांव आमचो बरवसो. Psalm chapter 100 verse 3. सोरेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव, आमी ताची परजा, ताच्या सरोवाच्यो शिळयो. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बावार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजे घराणे बचाव जातले. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगले, हांवसू तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय.
John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लेगी उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. John chapter 14 verse 6. दिसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगी उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंतकटची सोडा, तुम्ही भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.